आमी मिराबाग सावंड्डे हांगासर येयलेले आहा आनी आयज 26वो दीस तेंचो आनी काल आमी पयले ते मारगांव पुलीस स्टेशनाचेर ते प्रोटेस्ट करताले तर अशें आयकोंक येयलें की आमकां 3:30 सुमार अमित पाटकर बाब येयले आनी तेणी हांकां सांगलें बायलांक की तेंची उठा आनी घरा या म्हणून. तो ती 3:30 सुमार हांगासर परतून येयली आनी आतां तेंचे तो प्रोटेस्ट आहा तो हांगासर सुरू हें आहा तेंचो कंटिन्यू आहा म्हणल्यार मिराबाग आनी आयचो 26वो दीस ऑलरेडी तिंगा बरयलेलें आहा आनी सद्याक तरी कित्याक त्यो बायलो इतलो वेळ आहलेलो थिंगा 3:30 सकाळची 3:30 पासून ते पुलीस स्टेशनार आसलेले म्हणून बायलो आजून पासून येवंक ना. येतली फुडें येतली पूण कालचें तें कितें जालें म्हणजे आतंकवादी हो एक तांकां टॅग लावपाचो प्रयत्न केलो तो म्हाका दिसता एक गोंयकारांक म्हाका दिसता गोंयकारांनी चिंतपाची गरज आहा कित्याक आयज गोंयकार आमी ते आतंकवादी हो एक प्रश्न आहा आनी आतांच आमी उलयली आहा ती सारकी आक्रोश आहा पळय तेंच्या मदें तो आक्रोश आतां वाडलेलो आहा. काल आमी पयलें जो आक्रोश तेणी लोहिया मैदानाचेर दाखयलेलो पूण लोहिया मैदानाचेर पासून तांकां प्रोटेस्ट करूंक दिवना. पुलीस स्टेशनार येयलीं आनी पुलीस स्टेशनार व्हरोन थिंगा तांकां 3:30 पासून रावचें पडलें आनी जाणटी बायलां हीं सगळीं बायलां थंयसर तीं रावलीं आनी ते 4 जाण हांव तांकां सॅल्यूट मारता. हे 4 जाण कोण गेले तेणी आपले कांय चिंतिनासतना आपल्याक कितें जातलें विधानसभेन वचून तेणी प्रोटेस्ट केलो. कित्याक लागून जालें हें पयलें गोंयकारांनी चिंतूंक जाय कित्याक लागून हें गोंयकारांक वचोन थिंगा प्रोटेस्ट करचो पडलो कित्याक लागून तुमी तेंचें आयकना. आयज तर हेंचें आयकलेलें ह्या सरकारान जाल्यार ते विधानसभेन पावचे ना आहलेले. घडये तेणी कायदो मोडलो आसतलो पूण तुमचे दोळे उखडपाक तुमचे कान उखडपाक तेणी आनी तुमचें तोंड उखडपाक काल तुमी तोंड उखडलें पूण अपशब्द तुमी म्हणलें तांकां आतंकवादी तर हें करपाक तेणी थिंगा गेले ते आनी आतां ते तांकां तेंचें स्वागत करपाक आमी तर रावलेले आहा हांगासर आनी तेंचो स्वागत आमी व्हडा उमेदीन करतले. कित्याक लागून आयज म्हाका तरी दिसता पुर्तुगीज टायमार आमचे फ्रिडम फायटर आसलेले आयज म्हाका दिसता हे आमचे 4 जाण आहा पळय ते खरे फ्रिडम फायटर आनी तेंचे स्वागत करपाक आमी रावता आनी जशी आमकां अपडेट मेळटली आमी तुमकां अपडेट दितले. इतलें सांगून माणकुलें गोवा खातीर मानेलो वाज सायन ऑफ करता.